तुमचे मुखार गवळीक चिटीचे 1.2 आनी 1.3 भाग दवरता. इश्टानो, पवित्र सभा मिसांव. मिसांव विशयाचेर देवशास्त्रांत जाल्लो संवाद हालींच्या काळांत हे तरेन उचारलेलो दिसून येता. पवित्र सभा मिसांव आनी पवित्र सोबेक मिसांव आसा. हे विचार हातांत हात घालून वेतात. आमी अशेंय म्हणूं येता, मिसांव पवित्र सोबेक निर्माण करता आनी पवित्र सोबेक आपलें मिसांव आसा. पवित्र सभा आनी मिसांव ह्या दोनूय संकल्पांचो कॉन्सेप्ट अर्थ देवाच्या मिसांव कडल्यान येता. बापान आपल्या पुता जेजूक पाठयलो म्हणगे ताका मिसांव दिवन पाठयलो आनी जेजून देवाच्या राज्याचो सूप संदेश परगटलो. होच सूप संदेश संवसाराचे शिमा पर्यंत पावोवचे खातीर जेजून पवित्र सभा स्थापली आनी तिका पाठयली आनी तिका मिसांव दिलें. तर पवित्र सभा म्हळ्यार कितें? लुमेन जेन्स्यूम हो पवित्र सभे वयर शिकोवन दितलो दाखलो पवित्र सभेचें सैम कितें तें स्पश्टपणी सांगता. पवित्र सभे विशीं पवित्र पुस्तकाचेर आदारलेलीं 5 रुपकां लुमेन जेन्स्यूम दिता. ती म्हळ्यार हिंड, शेत, इमारत, हॉकल आनी जेजूची कूड. बापान पाठयलेलो जेजू क्रिस्त आपले कुडीचें पवित्र सभेचें मस्तक आनी सगळे भावार्थी ते कुडीचे वांगडी. मिसांव म्हळ्यार कितें? मिसांव ह्या शब्दाचो अर्थ म्हळ्यार पाठवणी. पवित्र सभेक पाठयल्या आनी पवित्र सभा भावार्थ्यांक पाठयता. आपल्या बापाचे कुशे प्रमाणे क्रिस्त पवित्र सभेक पाठयता. प्रवेशी संस्कार सॅक्रमेंट्स ऑफ इनिशिएशन म्हळ्यार बावतिज्म, क्रिज्म आनी क्रिस्त प्रसाद घेतिल्ल्या दर एका भावार्थ्याक पवित्र सभा देवाच्या राज्याच्या सूप संदेशाची साक्षी दिवन तो सूप संदेश परगटूंक पाठयता. पवित्र सभेचें अस्तित्वच एक्झिस्टन्स म्हळ्यार मिसांव. प्रवेशी संस्कार घेवन पाठयलेलो पवित्र सभेचो वांगडी शिसूच न्हय पूण पाठयलेलो शीस. पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तीन आपल्या आपोवण्या आनी वरगुणां कॅरिझम्स प्रमाणे दर एक पवित्र सभेचो वांगडी आपलें मिशनरी शिसपण पाडटा. तो संवसारांत एक मिसांव जाता. जेजूच्या यादनिकी, प्रवादीक आनी राजकीय मिसांवांतल्यान पवित्र सभेक हें त्रिपेट मिसांव येता. हें त्रिपेट मिसांवान दर एक भावार्थी भागेली जाता. हें त्रिपेट मिसांव कशे परी आमी पाळटा? देवा आनी मनशा मदलो संबंद बांदता आनी तिरायता तेन्ना दर एक वांगडी यादनिकी मिसांवांत वांटो घेता. सूप संदेश परगटून आनी सोर भोंवतणी आसलेल्या वायटांचेर बोळान निशेध मारता तेन्ना तो आपलें प्रवादीक मिसांव पाडटा. आपलें आपोवणें आनी वरगूण पवित्र सभे आनी संवसारा खातीर आपल्या फुडारीपणा उद्देशीं वापरता तेन्ना तो आपलें राजकीय मिसांव सांबाळटा. विशेशपणी पवित्र सभा आपलें मिसांव कशें पूर्ण करता? पवित्र सभा परिशोधीक आनी मिसांव परिशोधीकपणाचो हावेस. परिशोधीक पवित्र सभा पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तीन एकामेकाचें आयकतली फळादीक संवादाची, सहभागिलीपणाची आनी पेकवणी हाडटली सभा. गवळीक चीट सांगता, क्रिस्ताच्या एकचारान सगळीं क्रिस्ती भावार्थी आख्या मनीसकुळा बरोबर देवाच्या राज्याची वाट तांकतात तेन्ना
परिशोधीकपण दाखोड जाता. म्हणटूच जेजू भाशेन काकृतसार जावन आनी दुर्बळां धाकट्यांचो आनी समाजाचे देगेक आशिल्ल्यांचो हुस्को धरून जियेतले मिसांव परिशोधीक पवित्र सभेचो हावेस. आधुनीक काळांत आंकवारवंत मॅटेरियल दुर्बळकाय, ओत्मीक स्पिरिच्युअल दुर्बळकाय तशेंच सृश्टीच्या रुदानांतल्यान जायते तरेच्या दुर्बळकायेचीं रुपां आमकां दिश्टी पडटात. ह्या दुर्बळकायेचो अर्थ कितें? जांचे कडेन आपलें मानवीक जिवीत सन्मानान जिवंक आर्थीक उपाय ना तसले दुर्बळकायेक आकारवंत दुर्बळकाय म्हणटात. कोण कोण दुसऱ्यांचे पिडणुकेक लागून तांच्या पांयांतळा निराशीपणान चेपून उरता तेन्ना ओत्मीक दुर्बळकाय आपली तकली वयर काडटा. इस्पा भायर मनीसकुळाचे आशेक लागून तशेंच सृश्टीच्या सांबाळाची बेपरवा केल्ल्यान सृश्टी दुर्बळ जाता आनी सृश्टी रुदोन करता. गोंयचे पवित्र सभेन ह्या दुर्बळकायेंत कसो फुडो केला जायत? आयच्या काळांत ह्या दुर्बळपणांचेर लक्ष घालून दुर्बळांचो भार उणो करप हें परिशोधीक पवित्र सभेचें मिसांव. ह्या विशीं आमच्या महाधर्म प्रांतान कांयच केल्लें ना अशें न्हय. दुर्बळांच्या गरजांचेर लक्ष घालून पवित्र सभेचें मिसांव फुडें व्हरूंक आमचे महाधर्म प्रांतान सभार पावलां मारलेलीं आसात. पयले सुवातेर आकारवंत मॅटेरियल दुर्बळकाय सोंसतल्या गरजेवंतांक मोजत दिवचे खातीर बऱ्या सामारितानाची गूड सामारिटन फांड स्थापन केला. गोंयांत आसलेल्या स्थलांतरीत मायग्रंट्स भावा भयणीक पवित्र सभेच्या जिवितांत आनी मिसावांत मिसवण करचे प्रयत्न चालूच दवरल्यात. स्थलांतर आख्या संवसारांत चालूच आसा. हातूंच कांयच नवेंपण ना. आमचे गोंयकार जायतो काळ आदीं पर्यंत गोंया भायर जावं आफ्रिकेंत, आरबी गाल्फांत, UK, कॅनडा, ऑस्ट्रेलिया आदी आपलें पोट भरचे खातीर गेल्यात. त्या वाठारांनी ते स्थलांतरीत जाल्यात आनी तांकां जायत्या जाग्यांनी थंयच्या लोकांनी स्विकारल्यात. दुसऱ्या अर्दान गोंयचे भायले गोंयांत आयल्यात आनी आमचीं कामां करून तांचें पोट भरचे खातीर. ते गोंयचे आर्थीक स्थिती खातीर योगदान करतात. गरज आसा स्थलांतर करप्यांच्या प्रतिश्ठेक डिग्निटी मान दिवन तांकां गोंयचे संस्कृतेंत तशेंच पवित्र सभेच्या जिवितांत आनी मिसळ जावंक आदार दिवंक. हे संदर्भांत हांव तुमकां कोले फिरगोजेचें उदाहरण दितां. थंय हिंदी उलयतल्या गोंयच्या भायल्या लोकांची गौडीक सेवा चल्ल्या. हो स्थलांतरीत लोक फिरगोजेच्या कार्यांनी भाग घेता. फिरगोजेचे गौडीक सभेंत तांकां प्रतिनिधित्व दिलां आनी त्याच बरोबर तांच्या लोकांक सिमितेरीन पुरूंक सोंपेपण दिल्लें आसा. पर्यावरणाचे बाबतींत तें राखूंक आनी सांबाळूंक गोंयची पवित्र सभा जायते जबाबदारीन प्रयत्न करीत आसा. जायत्या पर्यावरणा आड उर्गतीच्या नांवान गोंयांत हाडलेल्या संकटीत प्रोजेक्ट्सांतले निवारूंक पवित्र सभेन आपल्या खात्या उदेशी लौकीक भावार्थ्यां आनी हेरां बऱ्या मनाच्या मनशांच्या आदारान जायत्यो चळवळी करीत आसा. आखरीक धर्म सुमेळ उखलून दवरूंक अंतरधर्मीक मेळावे घडोवन हाडल्यात. गोंयांत संप्रदायीक तूट घालतल्या
आड जागृताय हाडूंक शांती आनी संयोग हमनी विस्तारूंक धर्मा मदें संवाद गोंयची पवित्र सभा उत्तेजन दीत आसा. हे सगळे प्रयत्न आनीक नेटान फुडें व्हरून गोंयचे पवित्र सभेन आपलो परिशोधीकपणाचो हावेस पूर्णपणी पाळूंक सहकार दिवंक आमी मिशनरी शीस कशें आमचीं पावलां नेटान मारुया. पवित्र सभा म्हळ्यार मिसांव आनी हें मिसांव प्रवेशी संस्कार घेतलेल्या मिशनरी शिसां म्हणजे आमचे उद्देशी संपूर्ण जाता. गोंया भितर आनी गोंया भायर जे गोंयचे पवित्र सभेचे मिशनरी प्रयत्न चलतात ते आपणायतल्या आनी तांकां आमी जबाबदारेन आनी जतनायेन एकामेका सांगाता आमच्या देखीवंत जिविता उतरां आनी कोरन्या उद्देशी तेंको दितल्या तेन्ना आमी सुर्गीच्या राज्याच्या सूप संदेशाचे जिवे गोय जातल्या आनी परिशोधीक पवित्र सभेचो मिशनरी हावेस संपूर्णायेक पावूंक आमचें योगदान आमी दितल्या.